नो मॅन्स प्रॉपर्टी येवं येता सरकारा कडेन विधानसभेत अमेंडमेंट. जमनी बळकावपाच्या केशींचेर एसआयटी आनी हेर अधिकाऱ्यांच्या बसके उपरांत मुख्यमंत्री उलयलो. आतां मेरेन गँगाचे 92 डील. एफडीएचे लायसन आसा, रेस्टॉरंट कायदेशीर तरी मंत्री पिडटा. मुख्यमंत्र्यान लक्ष घालचे. मायकलाची कोर्टात वचपाची शिटकावणी. विश्वजीत म्हणटा फट दोकुमेंतांनी लायसन घेतल्यांचेर एक्शन. आमदारांक रामभाऊ म्हाळगेची कार्यशाळा. स्टार हॉटेलात पैसो कड्डिता म्हूण काँग्रेसीचो बहिश्कार. कितलेशेच सत्ताधारी आमदारांची कूस. मुख्यमंत्री म्हणटा कामकाजाचे नेम शिकात. भारतीय लष्कराच्या अग्निपथ येवजणेआड गोंयची काँग्रेस आक्रमक. रोजगार तयार करपाक सरकार अपेशी. अग्निवीर 4 वर्सांनी बेकार जातले. समाजात धोको जातलो म्हूण काँग्रेसीक भंय. राष्ट्रपती पदा खातीर यूपीएचो उमेदवार यशवंत सिन्हान भरलो उमेदवारी अर्ज. काँग्रेस फुडारी राहुल गांधी, शरद पवार आनी हेर विरोधकांच्या हजेरेत अर्ज. मुर्मू आड सिन्हा वेंचणूक 18 जुलयाक. 11 जुलय मेरेन शिंदे सेनेच्या आमदारांक अपात्र करूंक मेळचे ना. तांकां आनी घरच्यांक सुरक्षा दिवची. सुप्रीम कोर्टाचो आदेश. ठाकरे गट म्हणटा फुडले सुनावणे मेरेन अविश्वास थाराव नाका. वेंचणूक फुडें धुकलपाचो सरकाराचो निर्णय मान्य ना. राज्य वेंचणूक आयोगान हायकोर्टात केले स्पश्ट. सरकार म्हणटा सप्टेंबर मेरेन वेंचणूक शक्य ना. हायकोर्टान निकाल दवरलो राखून. फोंड्या कदंबा परत रस्त्यार बंद. मडगांव फोंड्या रुटार कामार कॉलेजीत वचच्या वेळार बस पडली बंद. वायरिंगात खंय शॉर्ट सर्किट. हे फावट आनीक एक रजाव. क्रायम ब्रांचीचो आदलो एसपी महेश गांवकाराचे नाव वापरून बिझनेसमॅनाक 1 लाखाची टोपी. क्रायम ब्रांचीन केली केस रजिस्टर्ड. फेक आयडी वापरून लोकांक लुटपाचे प्रकार वाडटात. सप्टेंबरात गोंयांत नॅशनल गेम्स जावंक शकना. पावसांत इन्फ्रास्ट्रक्चर रिवाय करूंक कळाव. नोव्हेंबर डिसेंबरात शक्य. खेळगड्यांक 2% आरक्षण मागपाची मंत्री गोविंदाची तयारी. देशात कोविडाच्यो 17,073 नव्यो केशी. एक्टिव्ह केशी 94,000 वयर. फाटल्या 24 वरांत 21 जाण कोविडान सोंपले. गोंयांत दिसाक नव्यो केशी 130, सक्रीय केशी 900 वयर. जमीन बळकावपाच्या केसीत आरोपी धीरेश नाईक, शिवानंद मडकयकार साफीच्या जमीन अर्जाचेर आज निकाल. म्हापसा जेएमएफसीन आरोपी साफीची काल पोलीस कस्टडी वाडयली. वास्को सड्यार फायर ब्रिगेडीन पीडब्ल्यूडीच्या सिवेज चेंबरात आडकल्ल्या 2 जाणांक केले रेस्क्यू. दोगांकूय चिखलेच्या हॉस्पिटलांत केल्या शिफ्ट. दोगूय बरेच वेळ उरले चेंबरात. पास्टर डॉमनिकाक ताच्या मर्सडीजाचेर 2014 सरकारान माफ केल्लो रोड टॅक्स भरपाची अर्ज. 6,03,000 टॅक्स एका सप्तकात भरपाचो म्हापशा ट्रान्सपोर्ट खात्याची अर्ज. मेट्रोपॉलिटन शारांनी लोकांनी रिजेक्ट केल्ली ओला उबर टॅक्सी सेवा सरकार गोंयांत हाडूंक सोदता. असल्यांनी गोंयकार टॅक्सीवाल्यांचो धंदो काबार जातलो. टॅक्सीवाल्यांची शिटकावणी. मुंबय 4 मजल्याची बिल्डिंग कोसळ्ळी. एकलो सोंपलो, 11 जाण गंभीर जखमी जाल्यात. 20 जाण आडकून उरिल्ल्याची भिरांत. बीएमसीन अनसेफ म्हूण केलें जाहीर. पणजे पुलिसांनी दिवचल आनी म्हापश्यां मोटरसायकली चोरपी कर्नाटकाच्या मुश्ताक शेखाक धरलो. 2 मोटरसायकली ताब्यात. वास्को दुर्गावेल्यान उडी मारतना गायीक तोपिल्लो वारावाचो कुडको काडलो. वास्को पीएफए आनी ध्यान फावंडेशनान केली रेस्क्यू. शिरवय गोशाळेत गायचेर उपचार. मार्केट नेगेटिव्हार उक्ते. सेन्सेक्स पावलो 52,000 वर, निफ्टी 15,800. कुलगामात एन्काउंटरात जम्मू काश्मीर पुलिसांनी 2 आतंकवाद्यांक मारले. एका आतंकवाद्याक धरलो. चायनीज पिस्तॉल, 2 मॅगझीन, 14 काडतुसां जप्त.